I'm Valanka Fernandez and you're watching In Goa News. Social Welfare Minister Subhash Phaldesai along with Kurchuram MLA Nilesh Cabral today inaugurated the newly set up office of the Assistant Controller Legal Metrology South Zone 2 along with the office of the Inspector Legal Metrology and the Working Standard Laboratory at Kurchuram, marking a step towards enhancing transparency and fair practices in trade. All the officers from the legal metrology department for having their own premise and full-fledged office in Kurchuram. It was much awaited and it was required need of our. आमी कितलेशीच वर्सां पयलींच्यान हे डिपार्टमेंट आसा काय ना ते आमकां खुबशा जाणांक खबरय ना, because normally we often consumers, being a consumer also, we do not come in contact, but now it is very much required because खूबशे प्रोडक्ट जे मार्केटान येतात किंवा बाकीचे सगळे गरजा असतात, वेट्स एंड मेजर्स आसात, ह्यो खंयच्यो ग्रीवन्स आमचे कोणा कडेन आमी फायल करप आमकां केन्नाय कळय ना. कंज्युमराक by and large 80% of the consumers do not know that there is a grievance cell which we must go and complain if we are not happy with the measurements, with the weights and as regards to the products that those are available in market. हे डिपार्टमेंट हांगा जाल्ले कारणान खूबशा जाणांक भितर जागृती जातली. ह्या इतक्या म्हणजे आमी जेन्ना व्हेरी एक्टिव्ह ऑन सोशल मीडिया आणि आमचेर जर अन्याय जाता किंवा ते शॉप्स एंड एस्टॅब्लिशमेंटांतल्यान जातलो किंवा आमच्या पेट्रोल पंप ओनरा कडच्यान जातलो जाल्यार हाचे कायदेशीर कारवाई कितें जाता आतां पर्यंत म्हाका दिसता तितली फटींगपणां गोंयांत भितर जाली ना, कारण लीगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट इज व्हेरी एक्टिव्ह अँड विजिलंट ऑन दिस पार्ट. इट्स बिकॉज ऑफ दॅट consumers have never felt that they should go and put their grievance and get that addressed. पण तरी आसतना अशें सेल जेन्ना आमचो टाउन डेव्हलप जाता आणि खूबशे व्हडली एरिया आसा, दिस इज अ व्हेरी बिग जोग्राफिकल एरिया अँड हॅव्हिंग सच अ कायंड ऑफ फुल फ्लेज ऑफिस वॉज रिक्वायर्ड मच बिफोर. आणि आयज तुमी म्हाका दिसता की लॅबॉरेटरी घाल्ली आसा. आय डू नॉट नो लॅबॉरेटरी कितें करतले कितें म्हणून आय डू नॉट नो, बट इट्स अ गुड अटेम्प्ट बिकॉज मोस्ट ऑफ द सर्विसीस आमकां हांगा मेळपाक जाय. म्हणूनच एक स्टँडर्ड क्वालिटी पॅकेजिंग विथ प्रिस्क्राइब्ड वेट आणि बाकीच्यो सगळ्यो गरजो आसात त्यो हांगा जावपाकच जाय. आय एम एसोसिएटेड विथ दिस डिपार्टमेंट फॉर अ लॉंग टायम बीइंग अ पेट्रोल पंप पेट्रोल डीलर, आणि म्हाका खबर आसा की लिगल मेट्रोलॉजीचे जे तांचे हे आसात रेस्पॉन्सिबिलिटीज अँड हाव दे शोल्डर अँड कशे ते टायमार पावतात. म्हणूनच चड वेळ घेना. आयज मुख्यमंत्री आयले जाल्यार खुबशी गर्दी जाता आशिल्ली, पण मुख्यमंत्री किंवा ह्या खात्याचे मंत्री हांगा पावले ना. पण तरी आसतना काय ना, आमकां जाय त्यो सर्विसीस आनी ह्यो लोकां पर्यंत पावपाक जाय. हांव मागता आमच्या प्रेसा कडेनय की लिगल मेट्रोलॉजीचे फंक्शन्स कितें आसात, वेट्स एंड मेजर्स म्हणल्यार कितें, आमी जेन्ना आमच्या दुकानाचेर धाड पडटा आनी आमची वजनां तपासतात तेन्ना कोण तरी आसा म्हणून आमकां कळटा. पण ताच्या पयलीं आयज अत्यंत गरजेचें आसा. आमी 1 किलोचेर जर 5 ग्रॅम पसून कमी केले जर जाय जाल्यार इट अमाउंट्स टू बिग. आमी पेट्रोल पंपाचेर जर 10 ml केले जाल्यार आमकां 10 ml पसून म्हणजे एक गळ्याचेर एक बट जर बाटल्यांतले कमी 1 लिटराक आयले जर जाय जाल्यार इट एंड्स अप एट द एंड ऑफ डे म्हाका दिसता की 40-50 हजार म्हणजे 5 हजार आमकां फायदो जावपाक शकता एक बट कमी करून. पण ते आमच्या कस्टमरांक खूब त्रास जातात, म्हणून ते जावपाक जायना. आमी दिल्ल्या प्रायसाचो मोबदला आमकां मेळपाक जाय. आमी फसयले गेले वचपाक जायना, म्हणून सरकारान ही यंत्रणा लाभयल्ली आसा आनी ही यंत्रणा बरे तरेन ह्या आमच्या गोंयान भितर काम करता. म्हणून हांव ह्या डिपार्टमेंटाचें खूब खूब अभिनंदन करता. विदाउट टेकिंग मच ऑफ युअर टायम, वन्स अगेन आय कॉंग्रॅच्युलेट मिस्टर निलेश काब्राल. खूब कन्सिस्टंटली ताणें हें फॉलोअप केल्लें आसा. हें ऑफिस स्वताच्या प्रिमायसिसा भितर व्हरपाक, ह्या ऑफिसाक बरी प्रिमायस मेळपा खातीर आनी ऑफिसा भितर चड आमच्यो फंक्शनॅलिटीज येवपा खातीर आनी ऑफिस वायब्रंट जावपा खातीर, लोकांच्या नदरेक येवपा खातीर, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे जे ग्राहक आसात, आमचे ग्राहक आनी डिलर्स हांचे मदीं जर कोणी दुवा आसतलो
कोणाक जर जस्टीस दिवपाक जाय जर जायत आमच्या कंज्युमरांक जस्टीस दिवपाक जाय आनी आमच्या म्हणजे डिलर्सांकय जस्टीस दिवपाक जाय जाल्यार हे डिपार्टमेंट बरे भशेन काम करतले. की वेट्स एंड मेजर म्हणलें कितें पेट्रोल पंपूच जाले पूण तेजे सोडून आमच्यो वेट्स जे लोकांक तागडी म्हणटा आमी नॉर्मल हेतू भितर त्यो देखून कॅलिब्रेट करपाक जाय वर्सा वर्स. आनी हे करता तेन्ना जशें पजवडकर बाबान सांगलें की हे वाठारांत जेन्ना मायनींग बूम आशिल्ले एक मायनीर जशें प्रोडक्शन जातालें 20-20 काटे आसताले आनी 200 काटे एरिया भितर आसले वेब्रिजीस म्हणजे रेंजींग फ्रॉम 20 टन्स टू 100 टन्स. आनी हे करता तेन्ना विशय जेन्ना हांगा आशिल्लो मायनिंगा खातीर आशिल्लो आनी तेन्ना स्थापना जाल्ली ऑफीस हे आज आमकां बऱ्याक पडलेलें आसा. आनी आज हो प्रिमायसीस म्हाका घेवन एक खंय तरी लोकां मदें एक आपुलकी आनी जे आमचे करपेबान बरें बिल्डींग बांदलेलें आसा तेजे सांगे लॉटरीकूय हांगा सोर्टी भितर एक फ्लॅट हांगा सेकंड प्रायज म्हणून आसा. म्हणजे ह्यो गोश्टी हांव कित्याक सांगता की कुडचडें इज अ डेव्हलपिंग टावन आनी जेन्ना आमी डेव्हलपिंग टावन म्हणटा तेन्ना डेव्हलपमेंट जाताच थोड्या लोकांचे हितू आसता की रस्ते बरे ना आनी कितें बरें ना. हांव सदांच सांगता की रस्ते बरे ना हें हांव मानता रस्ते बरे ना कित्याक हें तुमकां कळपाक जाय. सो तशेंच हे जेन्ना ऑफीस जेन्ना सकयल थंय आसताले तेन्ना आज आमकां हे ऑफीस हांगा शिफ्ट जालें आनी हितू भितर ह्यो गोश्टी जशे स्टाफ आनी बाकीचे जे हांगा काम करतले आनी हो झोन सावथ झोन 2 हे ऑफीस आमी म्हणटा की हे एरिया भितर सगळे कवर करता. आमकां मडगांव वचपाची गरज ना पणजे वचपाची गरज ना आनी ऑफीस आपणाचें विशेष बरें काम करता. ताका लागून परतून एकदां ऑनरेबल सीएमाक आनी आतांच तेच्या परतून व्हडलो रोल नाशिल्लो दिगंबर बाबाचो कित्याक ताणें आजुनूय चार्ज घेवना. पूण ऑनरेबल सीएमान हे ऑफीस हांगा घालून बरे प्रिमायसीस हांगा आमकां दिवन कुडचड्यार आनी हे सगळे झोनाक जे सरावंडींग एरिया जावं सांगे मतदारसंघ काणकोणा मतदारसंघ केपें मतदारसंघ आमचो सावड्डे मतदारसंघ आनी आमचो कुडचड्या मतदारसंघाक हे लोकांक हे झोना भितर येता तांकां सगळ्यांक ही वस्तू जी आज दिल्ल्या ही बरे पडवणी उपयोगाक येतली अशें म्हणटा. आनी आतां दिगंबर बाबान जो वेट्स एंड मेजराचो जो डिपार्टमेंट आतां तो हातीन घेतलो ताका आज तरी आमचे कडेन ना सुभाष बाब आसाच पूण हांव रिक्वेस्ट करतलो की हांगा खूब आनी गोश्टी जावपाक जाय. आनी मॉडर्नायझेशन जाता तेन्ना म्हाका दिसता अरुण बाब पंचकडकर हे जे ऑफीस दुसऱ्या लेवलाचेर वयल्लें आसा आनी तशेंच आतां दिगंबर बाबा कामतानूय ताका सपोर्ट करून हे लेवल नेक्स्ट लेवलाचेर व्हरपाक जाय.